हरसिलें जावन देवाचें नांव मोगाच्या भावान आनी भयणीनो तुमचें सांगता देवाच्या भिजमिताची अद्भुताची एक ल्हान साक्ष सांगूंक हांव खुशी वता. ही साक्ष हांव सांगता आसतना मस्त जाणां दुबाव जावंक पुरो न्हीद जावन अशें घडलां गी या हो इल्लेल्या ज्या बोळसांतले घालून उलयता गी म्हण दुबावचें तसलें मोगाच्यानो ही साक्ष सांगूंक एक कारण आसा. तें जावन आसा देव आमची कितल्या मापान जतन घेता, कितलें ताका आमच्या विशयान पडोवन गेलां म्हणच्याक ही एक साक्ष मोगाच्यानो. देवाचें उतर सांगता, जेजू सांगता भियेनाका, तुमच्या माथ्याचे केस सयत मेजून दवरल्यात आनी सर्गीच्या बापाची काबलात नासतना हे केस सयत जडना. आमकांच आमचे कितले केस जडटात हाजे विशयान आमकां कांय पडोवन वचोंक ना. आमी कोणी सकाळीं उठोवन कितले आमचे केस जडल्यात म्हणून उशाक आमी पळयना, मांद्रेक आमी पळयना, या नाताना या कितले केस झडटात मोगाच्यानो. पूण देवाचें उतर सांगता या आपापी झडच्या तसल्या केंसां तसल्या धाकट्या संगती विशयान सुमेत देवाक आमकां ताजे विशयान कांय कळत ना तरी देवाक ताजे विशयान संपूर्ण जाणवाय आसा. देखून आमच्या जिणेंत आमी देवाचो कालें देवाक उत्तनातलें कसलेंच घडना आनी जर तेन्ना आमी देवा पातयेता कितेंय घडोवन दी तें सगळें आमच्या बऱ्याकच पडटा तशें देव करता म्हूण देवाचें उतर आमकां सांपाव रोमाकारान बरयल्ल्या पत्रा मुखार थिळसिता. देखून मोगाच्यानो ही साक्ष आमी सांगतना आमच्या भावार्थान बरोवशान आनी मोगांत वाडोवंक आमकां हें एक प्रेरण जावन दी. ह्या साक्षेचो धनी ऑथर आमी म्हणटा, धनी जावन आसा देव. हे मनशाच्या सादांनी ह्या मनशाच्या बरेपणाक देय न्ही मोगाच्यानो. हे देव कितलो काकोळटिवंत, देव कितलो बरो, देव कितलो आमच्या गरजेक पावसो, हें सगळें देवा विशयान जावन आसा, मनशा विशयान न्ही. गॉड इज द ऑथर ऑफ ऑल आवर टेस्टमनीज. देवाची कृपा, देवाची काकोळट, देवाचें बरेपण. देखून त्या बऱ्या देवाक ताजें बरेपण नियान, ताजें बरेपण वाखाणून ताका हें स्तुतीचें गीत, आर्गाचें गीत, ताज्या महिमा आमच्या जिणेंत कितली म्हूण सांगचें तसलें. आमी कितें कशें हारी एक घडी म्हणल्यार बरी ताचेर होंदोन आसा म्हणचें तसलें हें देवाक आमी हें गीत समर्पण दिवन उपरांत मोगाच्यानो ही साक्ष आमी आयकुया. ಏನೆಲ್ಲ ಅದ್ಭುತ ನನ್ನ ಬಾಳಲಿ ಮಾಡಿಯೇ, ಏನೆಲ್ಲ ಅದ್ಭುತ ನನ್ನ ಬಾಳಲಿ ಮಾಡಿಯೇ, ನನ್ನ ಬಾಳಿನ ಬಲ ನೀನೇ, ನನ್ನ ಬಾಳಿನ ಬಲ ನೀನೇ. ಮುಂಜಾನೆಯಲ್ಲಿ ಕೃಪೆಯ ಸುರಿಸುವ ಕರ್ತಗೆ ಸ್ತೋತ್ರವು, ಮುಂಜಾನೆಯಲ್ಲಿ ಕೃಪೆಯ ಸುರಿಸುವ ಕರ್ತಗೆ ಸ್ತೋತ್ರವು, ನಿನ್ನ ನಾಮ ನನಗೆ ಪ್ರಿಯ, ನಿನ್ನ ಹಸ್ತವೇ ಆಶ್ರಯ, ನಿನ್ನ ನಾಮ ನನಗೆ ಪ್ರಿಯ, ನಿನ್ನ ಹಸ್ತವೇ ಆಶ್ರಯ. ಇದುವರೆಗೂ ಕಾದು ನಡೆಸಿದ ಎಬೆನಜರನೇ ಸ್ತೋತ್ರ,
ಹಾದುನಾಡೆ ಸೀದಾ ಎಬೆನಜರೆ ಸ್ತೋತ್ರ ಎಲ್ಲ ದಿನವೂ ಜೊತೆಯಲ್ಲಿರುವ ಇಮ್ಯಾನ್ಯುವಲನೇ ಸ್ತೋತ್ರವು ಎಲ್ಲ ದಿನವೂ ಜೊತೆಯಲ್ಲಿರುವ ಇಮ್ಯಾನ್ಯುವಲನೇ ಸ್ತೋತ್ರವು ಯೆಹೋವ ರಾಫ ಎಲ್ಲ ದಿನವೂ ನನ್ನ ಆರೋಗ್ಯ ಯೆಹೋವ ರಾಫ ಎಲ್ಲ ದಿನವೂ ನನ್ನ ಆರೋಗ್ಯ ಎಲ್ಲ ದಿನವೂ ಜಯವ ಕೊಡುವ ಯೆಹೋವ ನಿಸ್ಸಿಯೇ ಸ್ತೋತ್ರವು ಎಲ್ಲ ದಿನವೂ ಜಯವ ಕೊಡುವ ಯೆಹೋವ ನಿಸ್ಸಿಯೇ ಸ್ತೋತ್ರವು ಯೆಹೋವ ಈರೆ ನನ್ನ ಅಗತ್ಯವ ನೋಡಿಕೊಳ್ಳುವರು ಯೆಹೋವ ಈರೆ ನನ್ನ ಅಗತ್ಯವ ನೋಡಿಕೊಳ್ಳುವರು ನನ್ನ ಬಾಳಿನ ಸಮಾಧಾನ ಯೆಹೋವ ಶಾಲೋಮ್ ಸ್ತೋತ್ರವು ನನ್ನ ಬಾಳಿನ ಸಮಾಧಾನ ಯೆಹೋವ ಶಾಲೋಮ್ ಸ್ತೋತ್ರವು ಎಲ್ ಶದ್ದಾಯ್ ನನ್ನ ಜೊತೆ ನೀನೇ ನನ್ನ ಬಾಳಿನ ಕೋಟೆಯು ಎಲ್ ಶದ್ದಾಯ್ ನನ್ನ ಜೊತೆ ನೀನೇ ನನ್ನ ಬಾಳಿನ ಕೋಟೆಯು ಹಾಲೆಲೂಯಾ ಹಾಲೆಲೂಯಾ ರುವಾರಿಯಾ ಶಿರುನರಿಯಾ ರುವಾ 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 ದೇವ ನಮ್ಮ ಜೊತೆಯಲ್ಲಿರು ದೇವ ಯಾವಾಗಲೂ ನಮ್ಮ ಜೊತೆ ಇದ್ದು ನಿಮಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ ಸಲ್ಲಿಸ್ತೇವೆ ಆಮೇಲೆ मगचनो ये गडीत गडिल्ल्यान 7 वर्सां फुडें हांव उडपी सायलस इंटरनॅशनल स्कूल हांगासर टिचर जावन आसलो. आज टिचर्स डे सप्टेंबर 25 तारीख. आज मदर तेरेसाचो उगडास काडचोय दीस आनी हांव सायलस इंटरनॅशनल स्कूल उडपी अंबागिरू तुमकां उडपी आशिल्ल्यान की हांव उडपी तावन ब्रह्मावर येतना अंबागिरू निट्टूर म्हणून आसा थंयसर हायवेक लागींच सायलस इंटरनॅशनल स्कूल म्हणून आसा. ICSE सिलेबसाचें स्कूल तें आनी हांव थंयसर एक शिक्षक जावन आसलो. सुमार 5 वर्सां त्या संस्थेंत हांव शिकोवन आसलो आनी थंयसर म्हजे विद्यार्थी म्हाका म्हजे शिकोवची रीत मस्त पसंद करतली आनी तांकां म्हज्या क्लासी वयर तांकां मस्त संतोश आनी तशेंच पेरंट्सांकी आनी स्कूल मॅनेजमेंटाकी म्हजे वयर हांवें करच्या त्या शिक्षणाच्या सेवे वयर तांकां बरोच अभिमान आसलो. देखून मॅनेजमेंट म्हाका बरो सांबाळी दिताले. प्रायवेट टिचरांक तुमकां खबर आसा तितलो बरो सांबाळ आसना पूण हे मॅनेजमेंट म्हाका हांव ती जाय म्हणच्या खातीर बरो सांबाळ म्हाका थंयसर दिताली ती. आनी म्हाका वैयक्तीक जावन एका खंयच्या एका इस्कॉलाचो प्रिंसिपल जायचे म्हूण आशा आसली. कित्याक म्हळ्यार शिक्षणा विशयांत म्हाका
एक म्हजेंत म्हणल्यार एक विजन आशिल्लें एक सपन आशिल्लें कशें एक इस्कॉलासाचें कशें थंयसर शिक्षण दिवचें कसलीं टिचरां कसलीं स्टुडंटां कितें नवें सांबाळचें देखून म्हाका एक म्हजेंत म्हणल्यार सपन आशिल्लें आनी त्या खातीर एक प्रिंसिपल जावचें आशा ताजे फुडें बऱ्या इस्कॉलांक प्रिंसिपल जावंक म्हाका अवकाश आशिल्लो पूण हांवें सुरूची म्हजी तीं वर्सां शिक्षण क्षेत्रांत देखून हांवें तें निराकरशिल्लें आतां नाका म्हूण सांगून ओके पूण ह्या वेळार हांव चिंतून आशिल्लो हांव एका व्हडल्या इस्कॉलाचो बऱ्या इस्कॉलाचो प्रिंसिपल जावचें आनी ताका हांव तयारी करनाशिल्लो सांगताच त्याच वर्सा सरकारान कर्नाटका सरकारान PUCक लेक्चरर पोस्टाक एप्लिकेशन कॉल फोर्थ केलें देखून आमी त्या लेक्चरर पोस्टाक आमी तयारी करनाशिल्लो आनी हे तयारी तुमकां कोत्ता इंग्लीश लिटरेचर तें मस्त वाचचें पडटा आनी म्हाका केदाळे नोट्स वाचून तयार करचें तसली संवय नातली हांव MA करतना सुमेत सगळे ते खाले ओरिजिनल टेक्स्ट आसात न्ही जावन खंयचे बूक आसात ते बूकूच मोलाक काणयोन ते हर एक बुकी वाचून हांवें MA केपियर जाल्ले आसलो म्हाका ते नोट्सान पळोवन आनी वाचचें म्हाका तें जायना म्हाका तें सुरूतावन आखेर मुसार वाचचें सगळें खालें म्हूण समजोचें ताजे उपरांत मात्र म्हाका कालें बरोवंक जावचें तसलें न्ही जाल्यार म्हाका जायना कित्याक म्हळ्यार मस्त उडा आसतना हांवें बरोवचें न्ही कितें समजलां तें बरोवचें देखून धाट बूक लिटरेचराचे बूक ते काणयोन हांव थंयसर स्टडी करनाशिल्लो म्हज्या MA लेक्चरर पोस्टाक तयारी जावन आनी ह्या वेळार अशें आसतना म्हाका म्हजे भितर एक बोगाप सुरू जालें म्हाका एक ताळो म्हजे भितर अंतस्करणाचो ताळो म्हणटा आमी तो कालें म्हळ्यार तुका हांवें खालें शिकोवंक विसरलो आनी तूं खालें शिकोवन आसाय खंयच्या शिक्षण लोकांक दिवचें म्हूण हांवें तुका विसरलो आनी खंयचें शिक्षण तूं दिवन आसाय मोगाचें म्हाका देवान एका विशेश मिसावाक ताणेंत तयार केल्लो जावन आसा म्हजी डिग्री जाल्लीच हांव आतां पोटा आमी कालें म्हणटा हांव डिवायन रिट्रीट सेंटर मोरिंगूर चालाकुडी थंयसर थंय सुरू 1999 इसवेंत इंग्लिशान बायबल कॉलेज म्हणून सुरू केल्ली आनी त्या वेळार तो 3 म्हयन्याचो कोर्स आसलो आतां 1 वर्साचो कोर्स सुरू केला पूण त्या वेळार सुरूचे बॅच आमचे 3 म्हयन्याचो कोर्स फादर मायकल कारिमट्टा म्हणून तो व्हडलो स्कॉलर तो तुमकां उडास आसूं पुरो त्या वेळार एक बायबल आदारीत कार्टुनाचे एक बूक आयिल्लो उत्पत्ती ग्रंथ आदाम येव कायीन आनी मोइजे हांचे पुरे काणयेचे ओके बायबल कॉमिक्स म्हूण कोंकणी ती ताजें ट्रान्सलेशन जालां आनी ते बूक येताले कारकोळ पेस्तान मेळटाले बायबल कॉमिक्स म्हूण तुमकां उडास आसूं पुरो ती चित्रां कितलीं सोबी चित्रां आनी ताजे धाकटे बूक आनी तातूंत एक बरो संदेश बायबल आसा तो जावन आसा फादर मायकल कारिमट्टा ताजो ऑथर तो जावन आसा व्हडलो स्कॉलर सो तो ह्या बायबल कॉलेजीचो प्रिंसिपल जावन आशिल्लो फादर अगस्टीन वालोरन आनी त्या ह्या सगळ्या ह्या जाका सांगाता बायबल शिकयल्या त्यो घडयो त्यो विसरूंक जावच्यो तसल्यो न्ही ते एका म्हयन्याचो कोर्स तो कोर्स जाल्ल्यान डिवायन बायबल कॉलेज जाल्लेत म्हाका देवाच्या विशेष खापतीन बिदार मिसावाक तेदा पुराय हे सुमार 2000 त्या टायमार बिदर म्हणजे आमच्या देशीन खाली राखण्यार बिदर मिसांव तुका आपयता तशें हांव थंय बिदर मिसावाक यूथ एनिमेटर जावन कितें म्हळ्यार हांगासर आसतना म्हाका हांगासर आतां खाली ICYM म्हणटात त्या वेळार CYM जावन आशिल्लें आनी CYMांत हांवें त्या वेळार बरो वावर देवाचे कृपेन दिल्लो जावन आसा
आनी एक बऱ्या रितीचे मुखेलपण दिवंक म्हाका त्या वेळार देवान फावो केल्लें. आनी तशेंच हे बायबल कोर्स जाल्ल्यांत हांव बिदर 2 वर्सां यूथ एनिमेटर जावन वॉलंटरी सर्वीस खंयच्याय पयशां खातीर न्ही, सांबाळा खातीर न्ही, पूण देवाच्या त्या मोगान हांव थंयसर गेल्लो जावन आसा. आनी त्या मिसावांत हांव 2 वर्सां आसतना टुवर्ड्स द एंड जाता आसतना फादर क्लेरी डिसोजा म्हणून ती एक रितीर मंदिर आसा, क्रिस्ताश्रम बसाव कल्याण खावड्याळ म्हणटा आमी. थंयसर फादर क्लेरी डिसोजा त्या आश्रमाचो निर्देशक जावन आशिल्लो. ताणें म्हजें थंय ह्या प्रिचिंगाची देणें ताणें पारखिल्लें जावन आसा, रितीर थंयचें देणें ताणें पारखिल्लें जावन आसा. कित्याक म्हळ्यार हांव थंयसर रितीर दिवंक म्हणून गेल्लो प्रिचिंगाच्या त्या हातूंत गेल्लो तरी 2 वर्सां तसले कसले अवकाश थंयसर मेळिल्ले नात. कित्याक म्हळ्यार हांव ती 2 वर्सां म्हणून गेल्लो आनी त्या दाडा ह्या विशयांत सड्ड हे जाल्यार आमी ले मिनिस्ट्रीज म्हणटा हांव ताज्या विशयान सड्ड चिंताप नाशिल्लें. थंयसर सगळें चिंतून आशिल्लें वो काल्याक हांगा ताजो इतलो बरो जिनेस, इतलो बरो वेळ फाड करनासा म्हणचे बरी. म्हळ्यार ती एज जावन आसा डिग्री जाल्ले तर कॅरियर बिल्ड करचें तसली आनी तसलें. पूण हें पुराय सोन वो ह्या गांवांत, तें ह्या दुबळ्या गांवांत खालें करता मनशो दुबाव मस्त जाणां त्या वेळार आशिल्लो. पूण कांय जावं दी, हांव केदार 2 वर्सां आखेर जाली म्हूण जाली आसता त्या वेळार फादर क्लेरी डिसोजा आनी म्हजें देणें ताणेंत पारखून म्हाका तो म्हणलो, तुका हांव ऑब्जर्व केलो नाशिल्लो, तुका हांव पळोवं नाशिल्लो, आतां तूं म्हज्या सांगाता ये. आनी ताणें म्हाका त्या वेळार सुरूचे प्रवचन करचें तसलें, रेती दिवचे तसले अवकाश ताणें सुरू केले. ल्हान ल्हान संगतींत हांव सुरू केलें. आतां कटीलचो विकार जावन आसचो फादर मायकल कोण आसा तो त्या वेळार फादर क्लेरीच्या सांगाता रिजंट जावन आशिल्लो, पाद्र जावच्या फुडल्यो घडयोच्यो रिजन्सी. आनी ताजे उपरांत थियोलॉजी करतात ते फादर मायकल थंयसर आशिल्लो. आनी आतां तो कटीलचो विकार. म्हाका उडास आसा सांजेचे आमी वचून प्रीच करचे केल्ल्यो ते दीस. खरें जावं दी, तशें हांव बिदरांत आसतना एकलो फादर गॉडवीन म्हणचो जेस्वीत पाद्र, तो ताज्या एक्सपिरियन्सा खातीर, मिसांव एक्सपिरियन्सा खातीर तो थंयसर आयिल्लो फादर गॉडवीन. आनी त्याच वर्सा सा अलोशियस कॉलेजींत MSW कोर्स स्टार्ट फस्ट तेदा म्हणसर रोशनीन मात्र आमच्या क्रिस्तांव संस्थे पैकी रोशनीन मात्र MSW आशिल्लें. आनी हांगा अलोशियसान आनी फादर गॉडवीन म्हाका थंयसर बिदरांत पळोवन तुका MSW करचें तसलें पुरें हें आसा, तुका ह्या लोकां सांगाता मेळचें, तांकां कुमो करची, देखून MSW हांव तुका सीट करून दिता म्हणून म्हाका ताणें सांगिल्लें. आनी हांव गेल्लो तो 2 वर्सां, देखून 2 वर्सां जाल्लें ती MSW करूंक हांव कोडयार येता म्हणटा आसतना म्हाका थंयसर फादर क्लेरीन तशेंच आतां बिस्पो जावन आसल्या फादर रॉबर्ट मिरांदा, ते दाडा फादर रॉबर्ट मिरांदा एपिस्कोपल विकार तो जावन आशिल्लो, आतां बिस्प जावन आसा. तो हांव निमाणें म्हजें प्रवचन करता आसतना थंयसर तो आशिल्लो. ताणें म्हाका त्या दाडे सांगिल्लें आसा, तूं न्ही जावन MSW करीचें म्हूण कोडयार येताय, न्ही जावन तुका गरज आसा कितें, तूं साक्रामेंता मुखार बसून मागणें कर पळय, कित्याक म्हळ्यार तुका देवान हें देणें दिलां, जाल्यार देवाच्या उतराचें प्रिचिंगाचें देणें दिलां. आनी तुवें प्रीच करता आसतना थंयसर एक कन्विक्शन आसा, लोकांची काळजां, देखून तूं न्ही जावन तूं MSW करची गरज आसा की पळय म्हूण. म्हाका आनीक उडास आसा फादर क्लेरी आनी अर्जून कानाक म्हूण थंयसर आसचो लोकल लिडर, हे पुराय सांगता जावन म्हाका तूं कोडयार वचनाका, MSW करीत जाल्यार तूं हांगाच रावन कर. सोलापूर एक इंस्टिट्यूशन आसा, तींच तुका सिद्धी वयता. सदांय कॉलेजीक वचचें म्हूण ना, तूं इल्लें स्टडी करून वचून एग्जाम आनी बरयल्या पुरो, देखून तूं हांगा मिनिस्ट्री कर. आनी तसले पुरे दुसरे अवकाश ते, कित्याक म्हळ्यार तशें आसलें मोगाच्यान, तशी एक आशा आसली. कांय जावं दी, पूण हांव MSW करीत म्हणून हांव बिदरतान आयलो. आनी हांगा आयिल्ल्या उपरांत
थंयसर कडल्यान दुसऱ्यांच घालें म्हळ्यार ते MSWची हार्ट बर्न जाली. ब्रदर आयवान म्हणून इंटरसेसर आनी ब्रदर मोंतू म्हणून हे दोग मोंतू कावुर्सो तो जावन आसा. हे दोगांयनी मागता आसतना देवान तुका MSW न्ही दुसऱ्या एका कारणा खातीर विंचला, देखून तूं ताया त्या ताळ्याक खाण दी म्हूण सांगून म्हाका तांणी मागलें जावन आसा. आनी ताका समजावन MSW हांव करूं जावना. बदलाक हांव बेंगलोर ICP म्हणजे एक कम्युनिटी, ही ह्या जागाची ह्या ब्रदरांची कम्युनिटी न्ही, ही एक लायकांची काजारी मनीस थंयसर आसले आनी सांगता सक्कट सांगता रावून देवाचें सेवा करचें आसलें. तशें हांव बेंगलोर ICP कम्युनिटीक तुमकां थोड्यांक तरी ब्रदर फिट्समस करेनस, ब्रदर कॉलिन, हे पुराय संवसारभर नांवाडिल्ले प्रिचर जावन आसात. हांचे सांगता फादर विनायक कामत आनी कोडयाळचो फादर आलिस्टर आनी आतां फ्रांसीस म्हूण पाद्र्यार जाला. हे सक्कट आमी सक्कट सांगता आसले हांव थंयसर. आनी हे 2 वर्सां हांव ह्या कम्युनिटींत आसतना देवान म्हाका एक स्पश्ट कळीत केल्लें घालें म्हळ्यार म्हज्या कम्युनिटीच्या एल्डर्स म्हणटा मालगाडे लिडरशीप म्हणटा तांकां जावं दी म्हाका जावं दी एक स्पश्ट जाल्लें की देवान म्हाका दिल्लें देणें जावन आसा प्रिचिंगाचें देणें, देवाचें उतर परगट करचें देणें. आनी हांव खंय वचून प्रीच करतना लोक तें बरें करून स्विकार करनासलो. आनी थंयसर एक भरोसो, थंयसर मोग, थंयसर भावार्थ हें सगळें थंयसर घडोवन येतालें देवाच्या काकूळटीन. देखून मोगाचेनो म्हज्या भितर एक आशा जाली, जर तर प्रिचिंगाचें देणें देवान म्हाका दिलां जाल्यार हांवें थियोलॉजी शिकोवंक जाय, हांवें दैवशास्त्र शिकोवंक जाय. त्या वेळार म्हाका गुर्तुना आमच्या लायकांक सेमिनारींत थियोलॉजी शिकची तसलें कसलें प्रोविजन आसा की म्हूण गुर्तुना मोगाचेनो. हांव केदाळे चिंततालों खंयच्या एका प्रोटेस्टंट सेमिनारींत वचून थंयसर थियोलॉजी शिकोवन हांव पाटी येता तसलें चिंतिल्लें आसा. विशेश करून कोडयाळ थंयसर बासेल मिशनाची तांची थियोलॉजी आसा, थंयसर तांची कॉलेज आसा, थंयसर हांव पूण म्हाका मागीर कळ्ळें. देखून हांवें म्हजो फिलॉसॉफी क्रॅश कोर्स केलो आनी थियोलॉजीक कोडयाळ सेंट जोसेफ सेमिनारी हांगासर ताच्या इतल्या वर्साच्या चारित्र्यांत हांव चिंता. हांव 2002 थंयसर जॉयन जावंक आसतना हांव चिंता सुमार 150 वर्सांची सेमिनारी ही 100 वर्सांची म्हाका सुमार आतां उडास ना मोगाचेनो. पूण तितल्या वर्साच्या चारित्र्यांत एक सेमिनारीक पाद्र्या जावंक न्ही आसतना खाली लायक जावन आसुनूच काजार जावचें आसलो, थियोलॉजीक एप्लाय करचें आसलें, हांव फस्ट जावन आसलो. आनी म्हाका तांणी सीट दिली थियोलॉजीक सेंट जोसेफ सेमिनारी. थंयसर फादर विक्टर माचादो त्या वेळार रेक्टर जावन आसलो. म्हाका थंयसर सीट दिली आनी म्हाका उडास आसा. सेमिनारींत सुरू दीस सक्कड आमी हॉलांत सांगता आसले हांव त्या वेळार आमच्या सेमिनारीक पयल्या फावटी इतल्या याजकी तरबेती जावच्या मोदें एकलो लायक ताच्या तुकुशेन हांवें थियोलॉजी शिकोवंक जाय म्हणच्या आशेन हांगासर आयिल्लो पयल्या फावटी म्हणून म्हाका थंयसर सगळ्यांक ताळयो पिटयल्ले. म्हाका आनीक उडास आसा मोगाच्यान. मस्तपुटी जण चिंतात हांव पाद्र्यार जावन सेमिनारी गेल्लो आनी चिंता हांव पाद्र्यार जावन म्हूण सेमिनारी गेल्लो न्ही. हांव लायक आसुनूच देवान म्हाका खंयचें देणें दिलां तें देणें हांवें प्रीच करीत जाल्यार हांवें सारकें शिकाजें म्हणून म्हज्या एका आशेन हांव सेमिनारी गेल्लो जावन आसा. पूण कोडयाळ म्हाका चड तेंप थियोलॉजी करूंक जावना. कित्याक म्हळ्यार म्हजें सगळें सपोर्ट सिस्टम कालें आसा तें पुराय बेंगलोर आसलें. म्हाका समजूनचें म्हजे भाव जावं दी, भाव म्हळ्यार मागण्यांत ह्या मागण्याक आदार दिवचें आसले ह्या खंयच्या. आनी त्या वेळार म्हाका वैयक्तीक तरान एक समस्याक हांव वळख जाल्लो
आनी कोडयाळ तें वातावरण पुराक नातलें म्हाका कित्याक म्हळ्यार हांव घरा बळकून जेता न्हू कोडयाळ म्हणसर सेमिनारीक वचून सेमिनारीचें शिकप इल्लो वेळ जाय इल्लो टफनेस आसा थंयसर देखून हांव घरांत थंय वचून तीन जावन फाटीं येवन इल्लें कश्टाचें देखून हांव कोडयाळ विचारलें म्हाका हांगा करूंक इल्लें कश्ट जाता देखून हांव बेंगळूर फाटीं येता देखून म्हाका आतां उडास आसा फादर रॉक तो त्या दाडा डीन जावन आशिल्लो आनी फादर विक्टर तो आस्पत्रेंत आशिल्लो किडनी स्टोन या खाली पोटाक लिवराक समज जालें लिवर ब्लॅडर स्टोन या किडनी स्टोन म्हाका समो उडास ना पूण तो आस्पत्रेंत थंयसर आशिल्लो आनी फादर रॉक उद्यावर पाद्र्या पालिमार पाद्र्या तो जावन आशिल्लो तो त्या दाडा डीन ऑफ स्टडीज जावन आशिल्लो हांव फादर रॉका कडेन विचारतना तो म्हाका म्हणलो ना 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 तुवें अशें सोडून वयचें नाका खंयच्याय कितें वचून फादर विक्टराक मेळ म्हूण आनी हांव आस्पत्रेक ताका मेळोंक गेल्लो देखून फादर विक्टरान म्हाका विचारलें जावन आसा काल्यार तूं सोडताय हांवें सांगलें अशें अशें देखून तो म्हणलो हाळे सक्टें गेले जाल्यार अवकाश मेळनात पूण तुका देवान अवकाश दिला देखून तुवें थियोलॉजी शिकोवंक जाय देखून हांव तुका हांगात हांव सोडिना एका दाडो तुका बेंगळुरू सीट मेळटा वय जाल्यार पयलें सीट कन्फर्म कर आनी उपरांत तुका हांव हांगात हांव सोडटा वच आनी पूण खंय जावन दी तुवें थियोलॉजी शिकायची हांव बेंगळुरू रिडम्पटरी सेमिनारींत म्हजो एकलो इश्ट विनायक कामत त्या दाडा तो ब्रदर जावन आशिल्लो आतां पाद्र्याप जाला सो विनायक कामत बेंगळुरूचो सो विनायक कामताक हांवें कॉन्टेक्ट केल्ल्या वेळार तो थंयसर सेमिनारींत उलोवन म्हाका थंयसर थियोलॉजीक सीट करून ताणें दिली होली गोस्ट चर्चेच्या फाटल्यान आसची रिडम्पटरी सेमिनारी थंयसर मोगाचें हें शिकप 3.5 वर्सांचें शिकप थियोलॉजी एक पाद्राक कशें शिकता तशें सकाळीं सांजे म्हणसर पूण एकच जालें म्हळ्यार राती सेमिनारींत रावनातलो दिसाचे क्लासीक मात घेतालो रातीचे पेईंग गेस्ट जावन रावतालो सगळें म्हज्या करसान देवान ताज्या अद्भुत कार्यानिमची साहित्य ह्या शिकपाक आले पुरे कुमोंक जाय ते सगळो खर्च पेईंग गेस्ट आनी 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 सांगात सेमिनारीचो खर्च सेमिनारीची फीज मॅथ्साची फीज हे सगळें देवाच्या दयेन त्या दाडा फावो जाल्लें जावन आसा आनी ते कोर्स जाल्ल्यांत म्हज्या जिणेंत हांवें एक सूख केल्ली जावन आसा एक सूख निर्धार आनी त्या सूख निर्धाराक लागून हांवें चिंतलें आनी मुखार हांव प्रिचींग फिल्डाक वचना आनी हांव टिचींग फिल्डाक येता म्हणून थियोलॉजी जाल्ल्यांत हांव डिस्टिंक्शनांत पास जालो जावन आसा थियोलॉजींत आनी थियोलॉजी जाल्ल्यांत हांव हांगा सेंट अलोयसियस कॉलेज कोडयाळ हांगासर BEd करून हांव आनी म्हजी मिसस आमी दोगांयनी सांगात BEd केल्लें ताज्या उपरांत आमी दोगांय मोगाचें शिक्षक जावन शिकून आशिल्ले हें हांगा मुसर तें बॅकग्रावंड ती जावन कशें आमी शिक्षक जावन 2 वर्सां कापू विद्यानिकेतन स्कूल थंयसर ICSEक आनी उपरांत उडपी सायलस इंटरनॅशनल स्कूल हांगासर हांव शिक्षक जावन 5 वर्सां सेवा दिसता आसतना आनी आतां हांव एक लेक्चरर जाता हांवें स्कुलाचो प्रिंसिपल जावंक हांव तयारी करनासतना म्हाका देवान उलयल्लें उतर हें म्हज्या अंतस्करणांत तुका कितें शिकोवंक म्हूण हांवें तयार केल्लो आनी तूं कितें शिकोवन आसाय हांव एक टिचर जावन आय एन्जॉयड टिचींग म्हाका क्लासीक असो संतोश ते एक्सप्लेन करचें तो संतोश कित्याक म्हळ्यार ICSE सिलेबस थंयसर लिटरेचर सदां डिग्री लेवलाचें ओके भोवशा डिग्री ती तितल्या सिरियसनेसान शिकयलां की ना गुर्तना पूण हांव म्हज्या हायस्कुलच्या भुरग्यांक सदां डिग्रीच्या लेवलार पोस्ट ग्रॅज्युएशनाच्या लेवलार त्या लेवलार हांव लिटरेचर शिकोवन आशिल्लो मोगाच्यान आतां हें म्हाका भुरग्यांक म्हणल्यार विचारतात हांवें शिकयल्लें ते पाठ ताज्या बेजिसान ते म्हाका सांगतात सर हांव तुजो द मर्चंट ऑफ वेनिसाचो स्टुडंट हांव
हांव तुजो एज यू लायक इट एज अ स्टुडंट ओके तशें तितलें बरें करून शिकोवचें देणें म्हाका देवान दिल्लें आनी हाका कारण जावन आसा म्हजें प्रिपरेशन कम्युनिटी थियोलॉजी कावन्सिलींग कोर्स हे पुराय केल्ल्यान म्हाका विद्यार्थी सांगाता एक बरें करून देखून आय वॉज एन्जॉयींग माय टिचींग प्रोफेशन म्हाका हांव भोव खोशयेन तें करनासलो संतोशान करनासलो आनी ह्या वेळार म्हाका देवान तुका हांवें खालें शिकोवंक विंचुल्लो आनी तूं खालें शिकोवन आसाय मगाच्यान म्हाका त्या व्हडल्या व्हडल्या हातान ते बूक वाचतना हांव खालें आनी म्हाका म्हजे भितर अशें सांगतालें की एक टिचर जायचें जाल्यार कितलीं जाणां म्हाका एक काम जायचें म्हणून एप्लिकेशन घालून राखोवन आसात पूण म्हजें उतर शिकोवंक एक बऱ्या कामाक इतले जाण बऱ्या सांबाळाच्या कामाक इतले जाण राखोवन आसात पूण हाका कोण आसा म्हणचें तसलें आनी म्हाका स्पश्ट सांगतालें तूं तुजो बायबल काणयो वाचून तर अध्ययन करून तर बायबल काणयोन अध्ययन कर मगाच्यान हे बोळ जावन आसलें म्हज्या भितर ते लिटरेचराचे बूक घाले हांव शिकोवन आसा ताजेर म्हाका आतां खंयचेंय मोल थिंगसर ना आनी एक दीस हांवें म्हज्या पत्नी लागीं आगस्टिना लागीं हांवें सांगलें टिना अशें जावन आसा म्हजे भितर म्हाका हें वाचूंक जायना आतां म्हाका देव सांगून आसा तुवें बायबलाचें अध्ययन करीचें देखून टिना म्हाका म्हणालें तूं काम सोड आनी तूं बायबलाचें अध्ययन कर हांव काम करता आनी हांव सांबाळटा मगाच्यान ते दाडा आमची धूव मारिया तें खाली मॉन्टेसरी म्हणटा आमी किंडर गार्डन तें ओके सो तितल्या धाकट्या प्रायाचें आनी हांगासर एक आवय एका चेडवा भुरग्याची तितल्या धैर्यान सांगून आसा आनी त्या वेळार सांबाळी कांय तितलो व्हडलो नासलो म्हज्या मिस आसा त्या वेळार काळी 14,000 सांबाळ 14 या 15 या इन बिटवीन आय थिंक 14 आनी तें विद्यानिकेतनान टीच करनासलें हांव सायलसांत टीच करनासलो आनी तें म्हणालें तुका खालें देव सांगता तें कर हांव काम करता आनी हांव सांबाळटा मगाच्यान हे एक विशेश घडीत जावन आतां कित्याक म्हळ्यार हांव केदारा BEd करता म्हूण सांगिल्लें त्या वेळार म्हज्या फिरगेजींत विकार जावन आशिल्लो फादर विलियम मार्टीस म्हूण तो उडपीचो आतां उडपी आसा मालगाडे आसा तो आमच्या फिरगेजींत याजाक जावन आशिल्लो तो म्हाका दिसपाक लागलो तो आमच्या काजाराचो वेळ तो म्हाका दिसपाक लागलो तूं BEd करताय वयर तें तुजी पतीन टिना तें कालें करतालें हांवें सांगलें म्हाका गोत्तू फादर तें घरा आसतलें देखून तो म्हणालो ना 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 ताका आपय आनी तेंय BEd करून दी आनी ताजे वैयक्तीक इंट्रस्टार ताणें सांगलें टिनान BEd करीचत आनी तेदा टिना दिल्ली आशिल्लें ताका गांवाक आपयलें हांवें BEd करचे खातीर आनी टिना कडेन तो म्हणालो ताजे BEडाक कुमो केल्ली पाद्रापां जावन आसा आमचे कडेन ते दाडा कांय पयशे नात काल्यार म्हळ्यार हांव त्या मुसर पळोवंक ना हांव खाली ह्या सेवेन मात्र आशिल्लो देखून तो टिनाक म्हणालो म्हाका गोत्त आसा ते इगर्जेच्या मेठा कडेन रावून सायडीच्या मेठा कडेन रावून आनी की जागो वत आसा तो म्हणालो वो एक न्ही एक दीस पाटी देवाच्या सेवेक सोदतो देखून वो आतां BEd करून कितल्या वर्सां वो टिचींग करता म्हाका गोत्तू ना वो पाटी वेंचत आशिल्लो तूं BEd कर त्या दाडा एक दीस तो पाटी येतना तें बऱ्या पडटलें तुवें तुज्या कडेन कालें काम न्ही करन तूं सांबाळूंक शकतलें म्हूण
प्रॉफेटिकली म्हणटा आमी त्या वेळार म्हाका हांव एपटी मिनिस्ट्री करता म्हणून म्हज्या भितर कांयच भरवोसो नासलो. हांवें तें पुराय म्हज्या मतींतल्यान खाण सोडिल्लें. पूण तो पाद्र्याको म्हज्या मिसेसाक सांगूंक लागलो, हें पुराय थोड्या दिसांचें, तो परत्यान फाटीं येता त्या सेवेक, देखून तूं शीक म्हूण. आनी ताणें त्या वेळार एकाच हातूंत त्या BEडाक कितले फीज, सुमार अर्दें फीज आमकां कॉलेजीन तें आमी कोण म्हूण कोत्ता आसल्या कारणां खातीर टिनाचें अर्दें फीज कॉलेजीन माफी केल्लें आनी अर्दें फीज ह्या फादर विलियम मार्टिसान आमकां कुमक केल्लें तसलें जावन आसा. मगच्यान आज टिना सांगून आसा, तूं सोड काम सोड. आनी जानेवारीचो म्हयनो हांवें म्हज्या स्कूल मॅनेजमेंटाक सांगलें हांव गिरेत येवच्या जुनांत हांव ना, काल्या म्हळ्यार ICSE सिलेबसाक टीच करूंक तितल्या सुलाभान इंग्लीश टीच करूंक टिचरां मेळनात. देखून ती मॅनेजमेंटा वेळार हांवें तिळसिल्लें. देखून त्या वेळार ती म्हणाली, काल्यार तूं सोडून वयताय, वचनाका, तुका सांबाळ कितलो सडयचे सांग, आमी सडयता, पूण इस्कालसून वचनाका. पूण हांवें तांकां सांगलें, ना, हांव आनी कडेन काम करूंक म्हणून इस्कालसून वचना, हांव ह्या देवाचे सेवे खातीर हांव वचून आसा. तशें सांगतना भोव संतोशान तांणी म्हाका रिलीज केलो मोगाच्यान. आनी ताजे उपरांत जुनांत आमी देवाच्या दयेन मिसांवां परत्यान गेले हांव. पूण आज हांव सांगूंक आसचें तें न्ही. आनी काल सांगतलो हांव त्या वेळार देवान म्हाका बायबलाचें अध्ययन करूंक सांगिल्लें. मोगाच्यान हांगासर तुमकां दिसता हांव पुरो खंयच्या पेजीन जाल्यार हें उत्पत्ती ग्रंथांत निमाणे मुसर रेवलेशना मुखार बायबलाची हर एक पेज अध्ययन हें खाली वाचचें मात्र न्ही, अध्ययन काल म्हणटा आमी विथ क्रॉस रेफरन्सीस अँड कॉमेंट्रीज हाजे सांगता केल्लें अध्ययन. हो न्ही जावन म्हजो दुसरो बायबल, हाज्या फुडलो बायबल हांव एक फावटी रितीर दिवंक येतना आमी काल म्हणटा ताका शिवमोगा हांव एक रितीर दिवन तींत हांव न्हू बेंगळुरू वेतना त्या बसार म्हजो बूक कुरीस वस्तूर सांगता म्हजो तो फुडलो बायबल तो सोर्न गेलो. ताजे उपरांत हो दुसरो न्ही जावन दुसरो फावटी अध्ययन करता आसतना म्हाका त्या दिसांनी उपास कर सकाळीं सांगून नजो पूण देवाच्या महिमे खातीर सकाळींचें जेवण दनपाराचें जेवणसून खाली सांजेचें मात्र एक जेवण तसली थान म्हाका त्या वेळार देवान दिल्ली ह्या अध्ययना खातीर. आनी तें अध्ययन करता आसतना हांव इतलो उपास इतलो बारीक जाल्लो ते वेळार म्हज्या मांय कडेन सकडी सरताली, खालें जालां ताका. ती थोडी चिंतली खाली पिडामणी जाल्या कित्याक म्हळ्यार एसिडिटी लावन परत्यान कोंकणी येवंक सुरू जाल्ली. आनी त्या वेळार एक नमुने दुबाव हाका खाली TB तसली पिडा लागल्या पण ना म्हणचे तसलें. पूण मोगाच्यान भायल्यान तशें जातालें तरी भितर आत्मीक तरान तितली सखत आनी हे बायबलाचें अध्ययन करून म्हाका देवान फावो केल्लें जावन आसा. आतां एक विशेश गणिताक मोगाच्यान आमी किन्नी मुलकी भाड्याच्या घरांत रावना आसलो. हांव टिचींग करतना किन्नी मुलकी उडपी येतालें हांव कोत्ता पळोव ती एक द्वारा आसा आनी थंय चूर तिशीन येतना विल्सन गॅरेज म्हणून आसा. त्या विल्सन गॅरेजीच्या फाटल्यान मोदरांगडीच्या एका कुटुंबान थंयसर ग्लॅडीस म्हूण तिचें नांव, इयान आनी इना ती आमची स्टुडंटां जावन आसली विद्यानिकेतन स्कुलांत. देखून तांच्या आवय बापायन भोव मोगान आमकां भोव उण्याक नव्यांत बांदिल्ल्या घरांत भाड्याक रावंक आमकां तांणी दिल्लें जावन आसा किन्नी मुलगी. आनी त्या घरांत आमी रावोन आसल्या. आनी केदाळा हें काम सोडून देव म्हाका हें बायबलाचें अध्ययन करन मिसांवां परत्यान फाटीं वच म्हणून सांगिल्लें तें आयकल्लें आनी हांव तें भाड्याचें घर सोडलें. त्या वेळार म्हाका एक कंत आसली आनी ती कंत जावन आसा
तीन कदेला विशांती कंत तीन कदेला विशांती कंत एकानंगी म्हळ्यार ही साक्ष जावन आसा. ही तीन कदेलां आमी भाड्याच्या घरा रावता आसतना सड्ड कांय काणयो ना काले म्हळ्यार भाड्याक आसचें थोडो तेंप आसचें देखून. पूण आमचे कडेन हे सादारण ते प्लास्टीक डिसमेंटल करचे आसले मेज आनी थोडी आयदनां तितलेंच बेड ते हें सोफा तसलें कांय नासलें. पूण प्लास्टिकाच्या चेरांत पेपर करेक्शन ते पुरे करूंक जायना, बसोवंक जायना, प्लँकांनी धरूंक जायना देखून आमी चिंतलें एक रुखाची कदेलां. पूण ती रुखाची कदेलां सड्ड म्हारग त्या वेळार देखून तितले काणयो नाका आसले. देखून OLXार पळयतना सेकेंड हँड पळयतना एकल्या कडेन तीन रुखाची कदेलां आसात म्हणून आनी ती रुखाची कदेलां हाडूंक हांव गेलो. ती घाण गेली. आतां काम मिसांवा खातीर काम सोडलां. आतां उरल्यो पुरे संगती गुनयंत आनी बांदून बस्सार घालून घरा हाडून वचचें तसल्यो. पूण ह्या रुखाच्या कदेलांक कितें करचें? कित्याक म्हळ्यार ही रुखाची कदेलां इल्ली व्हड आसली आनी ही हाडी जाल्यार एक टेम्पो करचें, धाकटो टेम्पो करचें. धाकटो टेम्पो करी जाल्यार ताका दिवचें भाडें तें हांवें खंयच्या मोलाक ही कदेलां हाडली ताजे वून चड जाता. मोगाच्यान तें कदेल तांच्या पैकी एका कदेलाक हांव बसलां. तें कदेल तुमकां दाखयता. आतां पळया ती कदेलां. ह्या कदेला विशयांत एक विशेश काणी आसा, गणीत आसा. हें कदेल असली तीन कदेलां. ओके. ही त्या घरा माळयेर आसली, ती यूज करनासली, माळयेर गेल्ली. ताज्या उपरांत अन्न पळयतना घरान पळयतना हें न्ही इगर्जेची कदेलां. ही एका क्रिस्तांव न्ही आसलेल्या घरा आसली. भोवशा खंय सेकेंड हँडाक इगर्जीनी केल्ली घालें वतना ऑक्शनांनी आसता थोडे पटी पोरणी फर्निचरां हें करतात आसली. ही ती आसली माळयेर आसली इगर्जेची कदेलां. ही फाटल्यान बरयल्लें आसा CS इगर्जेचें नांव हांगासर. आनी ही कदेलां हांव काणयो न्हू आयिल्लो ही कदेलां खाले करची आतां. देखून हांव विल्सन गॅरेजीचो ताच्या धनयाचें घर आमच्या घराच्या मुखारच एक मिनिटी ना एक दोरो उतरल्यार. देखून हांवें ताज्या कडेन एक रिक्वेस्ट केल्या हे कदेलां हांव तुज्या घरच्या सिक्यार दवरता म्हणून. स्टोर रूम आसलें थंयसर. तो भोव कुशेन ओंपलो आनी पूण म्हाका कितलो तें सर ही कदेलां ताज्या हातूंत दवरची ती एक बेजार आयली. सांगात तस ही कदेलां खाले करची घरा हाडूंक न्ही सोडूंक न्ही तसल्या एका संदीत परिस्थितीन कदाळे म्हज्या मोतीन कदेलां घाले करचे उरलें पुरें पॅकींग जालां. उरलें पुरें घरा हाडची वेवस्था जाल्या कदेलां घाले करचें म्हणून. एक दीस अशेंत हांव चिंतून चलो नासतना त्या विल्सन गॅरेजीच्या मुखारच एक बस फाड जावन उबें रावला आनी त्या बसाचें नांव गणेश ट्रॅव्हल्स. हे गणेश बस बळकून येवचें तसलें म्हज्या गांवाक येवचें तसलें. उडपी तावन बळकूनचें ट्रीप त्या बसाचें आनी हें पाड जालां. आनी हे दोनपार तावन वत सकाळीं केल्लें ट्रिपाचें दोनपाराचें ट्रिपा तावन तें वत धाडटा सोमा करूं आनी हांवें तें पळयलें. आनी तो कंडक्टर आनी ड्रायव्हर तुगे वळखीचे काल्यार म्हळ्यार आमी सदांय हप्त्याक खेपटी येताना त्याच बसार आमी घरा तावन उडपी म्हणसर वेचे आसले. देखून मस्त वळखीचे. आनी पूण ते वताक तांणी काम करची रीत पळयत आसतना म्हाका कशें विचारचें म्हणून कळोना. बेजारय जातली पूण खाल धैर काणयो न्हू. ते पोंद आसले तुगे ड्रायव्हर आनी कंडक्टर पाप प्रयत्न करनासले मॅकॅनिका सांगाता. हांवें ताचे कडेन विचारलें ह्या बसार म्हजी कदेलां घालयत घेवन. देखून
तो कंडक्टर आनी ड्रायव्हर दोगी इसले तक्षण आन्ने आन्ने आनी घाल म्हणून मोगाच्यान हें विल्सन गॅरेज तो त्या एरिया गोत्ता संप्रो विल्सन गॅरेज ताच्या फाटल्यान चूर एक 2 मिनटां चलचे जाल्यार 2 मिनटां ना 1 मिनटान चलचे जाल्यार विल्सन गॅरेज धनियाचें घर आनी तिथावन एक अर्द्या मिनटान आमचें घर भाड्याचें घर आनी हांगासर आसा कदेलां विल्सन गॅरेजच्या धनियाच्या ताज्या गोडानांत हांव ती कदेलां हाडलीं आनी ह्या बसार घालीं आनी बरी करून बांदली मोगाच्यान आनी बांदून हें बस स्टार्ट जायत म्हणजे तसलें त्या दीस कळे बरोसो नातल्या त्या स्थितीर आसतना एका अंतर म्हणाले समज जालें आतां वशी येत म्हूण तुमकां गोत्ता आसा ह्या प्रायवेट बसांक तांचो टायम इल्लो सोडून जाल्यार बस स्टँडार ते वचून पॅसेंजरांक येवंक सोडिनात तेंचे एजंटांनी पुराय तुमकां गोत्ता आसा कॉम्पिटिशन कशें म्हूण आतां वेळ जाला पूण आनी त्या उडपी तेणें तें बस व्हेलें पूण तांकां बस स्टँडार तशें भितर आनी वचोन सोडूना तशेंच त्या बायलान काणयून सीदा येवन आसात कोण कोण बसार हांव आनी म्हजी 3 कदेलां कंडक्टर आनी ड्रायव्हर इतल्यान सोडून एकलोय ना मोगाच्यान एकलोय ना इतलेच आमी पूण तो हांवें चिंतलें हे पॅसेंजर नासले पळोवन आतां ट्रीप कॅन्सल करतात तुमकां गोत्ता आसा ट्रीप कॅन्सल म्हूण आतां ट्रीप कॅन्सल करतात म्हूण चिंतून आसा केदाळा तो म्हाका सांगता वचना म्हूण सांग तें आयकोंक हांव तयार तशें बसून आसा बस इल्लें मुखार गेलें आनी उद्यावर इगरीच्या मुखार येत आसतना लोकल बसान तेणें भितरल्यान हेची गोत्ता तुमकां थंयसर येत आसतना बस परत्यान पाड जालें हांवें त्या वेळार चिंतलें जाली गत येतून परत हांव वद्दाण सोमाक करना हांगा येवना आतां हांगा परत्यान पाड जाला आनी हे बस व्हरचें ना म्हूण देखून हांव ताजे कडेन विचारतना खालें करचें देंवोनी कदेलां पाटी व्हरची गे म्हूण विचारतना कांय ना तूं बस म्हणलें थिंगचर एक वेहिकल रावन परत्यान तो गेलो कंडक्टर वचोन मॅकॅनिका कापून हाडना मस्त वेळ परत्यान करना परत्यान बस ताणें रिपेर केलें स्टार्ट जालें आनी स्टार्ट जावन परत्यान मोगाचें नांव परत्यान बस आनी हांगासर खंय काडपाडी पॅसेंजर पिकअप करूंक सोडनात खाप पिकअप करूंक सोडनात काल्याक म्हळ्यार थिंगसर तांचे टायम किपर म्हूण आसतात करता न्हू तुमकां आनी हें बस वचोनूच आसा बसार कोण मोगाचें नांव हांव म्हजी कदेलां इतलेच कंडक्टर आनी ड्रायव्हर हांव ते फाटल्यान बसून एक व्हडलो राय कशें येता तशें वचोन आसा सगळ्या बसार एकलो बसून आनी हांगा उच्चिला ते भितर येता पाणी उरतना उच्चिला येतना हांवें चिंतलें आतां सांगतात तूं पाटी वचो आनी हें ट्रीप आमी कॅन्सल करता कोणूय पॅसेंजर ना म्हूण हांव सांगता म्हणटा आसतना तीं उच्चिलांत एक 3-4 जण चडले ते मुदरंगडी मुसर येचे तितलेच मुदरंगडी मुसर ते 4 जण पॅसेंजर मुदरंगडी खाली मुदरंगडी परत्यान एक बायल मनीस चडली तितलेच आनी ती पालीमार मुसरली हांवें आतां चिंतलें डेफिनेटली पालीमार लास्ट ताज्या मुखार हें बस वचना कित्याक म्हळ्यार येदोळ तो टायम उतरला तांचो पूण हे हांवें ह्या वेळार हांवें सांगलें पालीमार लागीं येताना आतां वन्नी हांव देंवता आनी हांगातान हांव हें टॅम्पो करून व्हरता तो म्हाका सांगता कंडक्टर ना तूं कांय भियेनाका तूं बस मोगाचें हांव परत्यान पाली मारता म्हाका एकल्याक आनी ती कदेलां काणयोन ते बस बळकुंजे मुसर येवन आसा आनी बळकुंजे स्टॉपांत येवन ते बस रावलें मोगाचें हांव केदाळ्या कदेलां काले करचे म्हणून म्हजी खंत टिना कडेन कितले फावटी सांगलें आसा कदेलां म्हणून आनी आतां मोगाचें न्हू हें बस अन्न म्हाका म्हज्या गांवाच्या मुखार हें बस अन्न रावून आसा हांव त्या वेळार चिंतलें हांकां आतां एक उणें म्हळ्यार एक 1,500 रुपया म्हणी दिचे काल्याक म्हळ्यार इतले पयस म्हाका एकल्याक आनी ते आयल्यात
एक पॅसेंजर ना कलेक्शन ना काय ना आनी कांन्यो आयल्यात म्हणून आतां हांव चिंतून आसा एक ते 1,000 कोन्ना म्हणटीत उण्या म्हळ्यार हांव आनी ताका 500 कोटसून 1,500 म्हणी दिता म्हणून फाल्यां म्हळ्यार म्हाका वत आसा तें कशें घेवन दिजें म्हूण हांव म्हज्या मतीन चिंतून कंडक्टरा कडेन हांव हें करनातना कितले जाले म्हूण विचारतना तो म्हाका टिकेट बरोवन दिवन आसा. कितली टिकेट? उडपी तावन बोळकुंजे येवच्या एका मनशाची टिकेट खाले आसा ती बरोवन दिवन आसा. ते सुमार 250 रुपये. पत्ते ती आनी हांवें ताका सांगलें ना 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 देखून तो म्हणलो ना पुरो तितले दी तूं तुज्या टिकेटीचे दी पुरो. मगाच्यान हांव सट्टी पयशे दिवंक येताना तो कांन्यो कांय पळोवंक ना. ते क्रिस्तांवचे न्ही ड्रायव्हर हिंदू आसो आनी हांव चिंतता कंडक्टर तो मुस्लीम आसो म्हाका सोमाक गोबचो ना मोगाच्यान पूण हांव चिंतता तो मुस्लीम आसो म्हूण चिंतता. शॉन म्हणून बस तें गणेश शॉन फुडें गणेश म्हूण आहलें उपरांत शॉन म्हूण आहलें. हांव चिंतता तें मुस्लिमाचें बस पूण काले जावं दी वो टिकेट कांन्यो आयकना सट्टी पयशे कांन्यो आयकना. मागीर मोगाच्यान हांवें खाण तांच्या हातांत दिवन अशें सांगलें आरे टिकेट म्हूण न्ही बदलाक आसंजेर बरें करून जेवा तशें चिंता आनी कांय या म्हूण तशें जाल्यार जायत म्हणून खाली 500 रुपये तो म्हजे कडचे सर्ती कांदे लागलो ते कांदे लागलो न्ही हांवें ताका फोर्सान म्हणटा बरी ताका दिलें मोगाच्यान ही 4 कांद्यो बोळकुंजे मुसर ह्या बसार म्हाका देवान उडपी तावन किन्नी मुल्की तावन बोळकुंजे मुसर असली वेवस्था करून 4 पावयले जावन आसात. आनी बोळकुंजे येताना म्हजो माम ती आसलो कुडवाचें हॉटेल म्हूण आसा ह्या बस्तीन ते कुडवाच्या हॉटेला कडेन रावता आनी माम च्या पिवन आसलो. हांवें मामा सांगलें ही कदेला शिकयत वयली मामा सांगलें मामा ही खंयच्याय टेंपार घालून घरा मुसर वरची हें कर आनी हांव तेत बसार परत्या फाटी गेलो. काल्या म्हळ्यार टिना मारिया आनी ती आसली की त्या घरा आसली फाटी गेलो. दुसरे दीस आमकां येवंक आहलें देखून हांव फाटी गेलो मोगाच्यान आनी त्या फाटी वयचे धर्माक मोगाच्यान देव आमचे विशयांत ताका आसची योजना. वो वेळ जावन आसलो मस्तना म्हाका सवालां करची तूं काम सोडून कालें करताय कालें तुजें पिशेपण तुका धाकटें भुरगें आसा तुका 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 एक तूं आसा ताजो फुडार कालें ताका कालें सांबाळटाय कशें करताय कळ्ळें तुजें पिशेपण म्हाका मस्तना सांगिल्लें आसा. तूं कसोय पिसो व्हड न्ही पूण तुका एक तुवें वयर तुका जबाबदारी आसा देखून तूं काम सोडून कालें करताय ताज्या विशयान म्हणी तुवें चिंतिचें गे तुज्या विशयान चिंती नासल्यार तुज्या देवा विशयान म्हणी तुवें चिंतिचें. कितले जाण म्हाका असलीं ना उलयतना एकली कुटुंबांत हांव समाज येता आनी म्हजे थोडे कालिग्स आनी पुराय तांकां पाट्यो सुमे जायनातलें हें कालें करनासा हितूं कशें जियेताय आमी इतलें गळटा आमचे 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 घोव इतले गळटात ते व्हडले पोजिशनार आसा सांगात आमी गळटा पूण आमकां मॅनेज करूंक पावना म्हूण बगता आमी जोडुल्ल्या पावना म्हूण बगता आनी तूं कालें तुजे मिसेसाचो इतलोसो सांबाळ आनी तुजें काम सोडून एकल्याच्यान तूं कालें. मोगाच्यान त्या वेळार कदेलां बोळकुंजे मुसर पावयलो देव ह्या संकेता मुखार म्हाका सांगून आसलो तुका सांबाळचो देव हांव सांगून आसा. मुखार वचून सांगता इल्ल्या तेंपान तो देव म्हज्या मिसेसाच्या काळजांती उलोवंक लागलो. हांवें काम सोडलें मात्र न्ही तांणी त्या विद्यानिकेतन स्कुलाक एचएम जावन आसलें त्या वेळार तांणी ताजें काम रेजिग्नेशन केलें आनी 3 वर्सां मुखल्या 3 वर्सां आमी गुलबर्गा मिसावांत परत्यान आमी थंयसर रावन शुभवर्तीची सेवा करनासलो कलोय सांबाळनासतना ना शुभवर्तीची सेवा ना थंयसर टिचींग करना कांय प्रोफेशन नासतना संपूर्ण तरान पाद्र्याबा कडचें ना बिस्पा कडचें ना पाद्र्याबा कडचें कसलेय पयशे कांय नासतना या आमी गेल्ल्या कडेन आमच्याच खर्चान खंय ट्रावेलिंग तें पुराय आमच्याच खर्चान
कर्ण मोगाचें खाली हांवें काम सोडलें मात न्ही म्हज्या मिससान समेत काम सोडून ह्या एका भुरग्याक आनी वचून थंयसर ताजें LKG तावन तिसरे क्लासीनसर थंयसर कांय ना म्हाका सांबाळ ना ताका सांबाळ ना खालें आमचो सगळो खर्च आमच्या जेवणाचो खर्च रावचो खर्च इलेक्ट्रिसिटी बील ट्रॅव्हलिंग एक्सपेन्सीस हें सगळें मोगाचें कदें ना घरा मुसर पावयलो देव आज मुसर सांबाळनासा मोगाचें आज मुसर सांबाळनासा आमकां सांबाळनासा मात्र न्ही गरजेत आसल्या कुमो गरजेत आसल्या जायत्या जाणां इल्ली तरी कुमो करचे तितले देवान आमच्या हातान दिला मोगाचें आजय हांव कसलें काम करना शुभ संदेशाची सेवा सोडून म्हजे मिसस इस्कॉलान शिकयता सगळें तें सांबाळटा म्हजें सगळें खर्च पुराय कितें आसा तें भोव संतोशान तें ताजें पुराय वेवस्था करता मोगाचें हें देवाचें पेसांक जावन आसा थोडो वेळ आमी मावून रावया खंयची दूख बेजाराय खंय आसा देव म्हणसो आकांत न्हीज जावन देव आसा की म्हणसो आकांत हांव बेश्टें मागोन आसा की म्हणचें तसलें देव मागणें आयकता गी म्हणचें तसलें देव आमकां पावता गी म्हणचें तसलें मोगाचें जायत्यांच्या मतींत दुबाव आसात खाली लायकाच्या मात्र न्ही जायते फावटी साबार याजकाच्या साबार धार्मीक भयणींच्या विशेश करून कोरोनाच्या वेळार कितल्या जाणांक देव न्ही जावन आसा गे म्हणचे सवाल जायते याजकांक समेत दोसलें आसा कितल्या सिस्टरांक समेत दोसलें आसा तांणी ह्या विशयांत उक्त्यान उलयल्लें आसा आमकां भोगुल्लें आसा अशें म्हणून कालें जावन आसा म्हणून पूण त्या कोरोना तसल्या वेळार समेत मोगाचें त्या वेळार म्हज्या मिससाक खाली ते सुरू परत्यान पाटयो इस्कॉल सुरू करतना खाली 5,000 सांबाळ त्या वेळार आनी तातूंत इंटरनेटाची चार्ज दिता जे म्हणजे आनी केदारे इस्कॉला दिशेन वचून घाल्ल्यार बसनात रिक्षार वचून हे पुराय इतल्या पुराय खर्चा मदें त्या एक वर्सान त्या कोरोनाच्या वेळार मोगाचें ताका 500,000 सांबाळ आसतना म्हाका कांय सांबाळ नासल्या वेळार ना कोणाचें कांय नासल्या वेळार समेत दुसऱ्या जाणांक सुमार 70,000 चड कश्टांत आसल्या कुमो करूंक देवान फावो केल्लें आसा म्हाका दिसना तो जावन आसा आमी पातयेचो देव ती जावन आसा देवाची पदवी देवाची सगत तो खरो देव जावन आसा आमी आराधन करचो देव जिवंत देव जावन आसा थोडो वेळ आमी मागया कोणा पुराय देव आसा की ना गी म्हणचे दुबाव दोसता रुआ शुगरिया रुआ भावा भयणी देव आज तुज्या सांगाता सांगूंक आशियेता खरोच हांव आसा रुआ तूं सोदतना हांव तुका मेळटलो रुआ हांव तुज्या काळजाचेर दार बडोवन आसा उक्तें करता येता हांव तुजे भितर येतालो तुज्या सांगाता रावतालो तुज्या सांगाता जेवतालो म्हणटा देवाचें उतर रुआ भिये नाका दुबाव नाका तो खरोच आसा तो तुका पावता तो कुमो करता हालेलुया जायते डिप्रेशनाक गेल्ल्या जाणांक देव आशिर्वादीत करूंक आशियेता तुमी दुसऱ्या बरी नॉर्मल जिणी देवाच्या सक्तीन जियेतल्यात रुआ शिगरनारिया रुआ रिणाच्या वज्यांत आसच्या जायत्या जाणांक रुआ भिये नाका हांव तुज्या सांगाता आसा रुआ शिगरना पयशा विशयान विपरीत खंत भावाना म्हणून पयशा विशयान दीस आनी रात चिंच्या मनशांक देव सुटका दिवंक आशियेता रुआ रे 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 रुआ रुआ
हालेलुया स्वीकार करूया बावडताच्या देणे रुआ शिगरणं भरोशाच्या देणे रुआ शिगरणाऱ्या मोगाच्या देणे रुआ शिगरणाऱ्या रुआ रुआ ಏನೆಲ್ಲ ಅದ್ಭುತ ನನ್ನ ಬಾಳಲಿ ಮಾಡಿಯೇ ಏನೆಲ್ಲ ಅದ್ಭುತ ನನ್ನ ಬಾಳಲಿ ಮಾಡಿಯೇ ನನ್ನ ಬದುಕಿಗೆ ಬಲ ನೀನೇ ನನ್ನ ಬದುಕಿಗೆ ಬಲ ನೀನೇ नामान मरिये कृपेन बरयले स्वामी तुझे सांगता स्त्री आमच्या तुसदेव आणि सदैव फळ तुझ्या वस्तू जेसू भाग्यवंती मरिये देवाच्या माया वापसत विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळाला आनंद बापाक आणि पुताक आणि पवित्रात्म्याक जसं आधी तसंच होता आणि सदां सर्वता आमेन. जय ख्रिस्त. देव आमकां सर्वांक त्या विस्तार आशिर्वादांनी बरो आमेन.